ओके हांव कॉमन वेस्टर्न पयलीं सुवातेर सगळ्यांक तुमकां येवकार दिता कित्याक आयज आमगेली प्रॅक्टीस माड्रास वेलंकनी आमी वर्सा प्रोग्राम करताय आनी हे आमगेले 16 वर्स विनाचो डायस हो थिंगा फिल्म दाखयले तियात्र दाखयले म्युजिकल शो केले आनी गेल्या त्या वर्सा आमी मागणे तियात्र दाखयलो सगळ्या लोकांक वाखाणलो आनी ह्या वर्सा आमी म्युजिकल शो कोंकणी म्युजिकल शो कांतरां कॉमेडी बेस्ट म्युजीक आमी थिंगा आमी परफॉर्म करपा आहाय आनी प्रॅक्टीस आयज आमी हिंगा दवरलो आहा आनी हांव सुमार वचपा लागलो माड्रास हिंगसा बरो एक पाटी म्हाका 10 वर्सां जाताय आनी इनास करपा लागला तेका 16 वर्सां जाताय आनी जायत जाण गेले प्रोफेशनल न्यू भुरगे सगळ्या वचोन माड्रास वेलंकनी सायबिणीच्या पांयाशी आमी परफॉर्म करून येयले आनी सजमता तुमी कोण वेलंकनी येताय सगळीं येवपा आहाय ती आमी हो प्रोग्राम चोवपा 28 ऑगस्ट सांजच्या 7:30 वरांचेर वेलंकनी मेन स्टेज हो प्रोग्राम आसतलो सजमता तुमी सगळीं ह्या प्रोग्रामा येतो म्हणून देव बरें एक सांग आज एवरी टायम तुम्ही तियात्र करताले आज म्युजिकल शो जो आसा वेलंकनी सायबिणी करपाक तुमी फुडें सरले कसो दिसता कशी रिहर्सल चालू आसता आनी कितें सांगपाक सोदता अशी आमी पोरू पासून तियात्र केल्लो मागणे कोण आमी म्युजिकल शो घेवन येतात एकदम बरें दिसता कित्याक वरायटी घेवन वयतात हांगा थंयसर आनी आमची गोंयची भाव भयणां थिंगासर आसतात म्हणल्यार जायतो हजारांनी लोक थिंगा आमकां पळोवपाक येता सो आनीक उमेद भोगता कित्याक सायबीण मांयच्या पांयाशी आमी वेताव आनी सायबीण मांयचे बेसांव आमचेर सदांच आसा आनी सदांच आसतलें सो त्याच उमेदीन आमी आनीक बरे भाशेन करपाक आमी वावुरता म्हाजे बारीक म्हजी आनीक एक्टर आहात हांव कॉमेडी करता सिंगर्स आहात म्युजिशियन आहात सो आनी अशें न्हू की कोणाचें कितें हें सायबीण मांयच्या पांयांनी सगळीं जाणां बरे भाशेन आनीक बरो आशिर्वाद आमचेर पडला आमच्या घराब्यांचेर पडला सो आनी कोणूच ना म्हणना हो शो माड्रास वचपाक कित्याक हांवें इनास्यो सदांच दिसा इनास्यो म्हणटा कोण ना म्हणना आनी सायबीण मांयन त्या मनशांचेर सदांच आपली बेसांव घाल्या आनी हेजे उपरांतूय घालतली अशी आमची जायती आस आसा आनी नेवी भुरगीं आमच्या ग्रुपान आसात नेव्या भुरग्यांक चान्स दिवंक जाय म्हणला आनी इनास्योन दिला जायतीं जाणां दितात वा ते दिनात पूण ते एक डायरेक्टराचेर आहा पूण भायल्या गांवान वचोन परफॉर्म करपाक हे नव्या भुरग्यांक आनी एक उमेद कशी एक पॅट ऑन द बॅक म्हणटा पळय ते भाशेन आनी तांकां एक बरें संदेश एक ऑपॉर्च्युनिटी गोंय थिंगा वचोन परफॉर्म करपाक आनी उर्बा वाडोवपाक तांची तुमगे मेसेज कितें दुसऱ्या भुरग्यांक यंग भुरग्यांक यंग भुरग्यांक मेसेज म्हळ्यार तुमकां जर टॅलंट आहा आनी तुमकां ऑपॉर्च्युनिटी मेळता जाल्यार ती तुमी ग्रॅब करूंक जाय दुसरो येतलो आपल्या पांयाशी घरा कडेन म्हणून रावंक फावना आनी तुजो पाय माय कोण तियात्रीज आसल्यारूच तूं तियात्रीज जावचें ना सो तुज्या आंगान कला आहा जाल्यार टॅलंट आहा जाल्यार तूं खंयच्याय पावड्यार आसूं पूण फकत हार्डवर्क तुवें करूंक जाय कित्याक आमच्या फिल्डान कोणूच तुजो हात धरून वयर काडटलो ना फुडें येवपी जायते आहात सो तुमी आपल्या पावलांचेर घट रावन ह्या फिल्डान वयर सरपाचें इनासियो डायसाचेर कितें सांगता तुमी इनासियो डायस म्हणल्यार आमचो बरो लायट मॅन पयलींच्यान तियात्रांनी वागतालो आतां एक डायरेक्टर जाला जायत्यो वर्सां तो भायर घेवन आपल्या लोकांक घेवन तो येता माड्रास सो सायबीण मांयचेर ताजे जायते बेसांव एक बरो मनीस ताजे फॅमिलीकूय हांव वळखता खालती तेजी माय चड करून मेन्शन करता आमकां रांदून जेवण हें करून ती अरेंज करता सो एकदम बरी मनीस भुरग्यांकूय ताणें बरे भशेन वाडयल्यान सो बरे मोगाल खालत्या उतरांची ती सो सदांच ताणें अशेंच भुरग्यांक फुडें वचचें दुसऱ्यांक चान्स दिवचो आनी देवान ताका सायबिणीन ताका बऱ्या भलायकेन दवरचें आनी ताजी फॅमिली
बाय सो हे म्युजिकल शोवाक जावं आमचे आज जायतो न्यू सिंगर आहाय जावं आमचे म्युजिशियन न्यू भुरगे येयले सो ताका लागून हांकां प्रमोट तांकां करूं प्रमोट करपाक सो तांकां प्रमोट करपाक जावं आमचे जायतो लोक म्हणटा की न्यू भुरगे हाडे सो आमचे न्यू सिंगर आहाय जावं आमचे पयलीं जे म्युजीक बारा येता तेय आहाय सगळें मिक्स जावन सो आमी न्यू भुरग्यांक आनी आमचे ओल्ड हांकां घेवन सगळे आमी वेलंकिनी साहेबा वयताय बरें जाय सगळ्यांक देव बरो दीस दिवं आनी सांगपा सोदिता बिनासो डायस वर्साच्या वर्सा वालांकनी 15 वर्सां जालीं ताणें प्रोग्राम केलो 15 वर्सां हांवें मागणे तियात्रान पयलो स्पॉट ताका तियात्रान भाग घेतलो आनी एक कातार म्हणून आनी रोलूय केल्लो आनी तो फादर सुपर रिबेलन हो तियात्र बरयलो जायते लोकांनी हो तियात्र वाखाणलो आनी आमी गोंय येयले आनी गोंय मारगांव शो केलो पांयमोला थिंगाय लोक साम भरपूर जालो आनी लोकांना बरी शाबासकी दिली मागणे तियात्र बऱ्यांतलो बरो तियात्र आनी बरो एक्टर आलो बरो कलाकार आले बरो सिंगर आलो बरो कॉमेडियन आलो आनी तेच परी आयज 16 वर्स ताका वता आनी तो आपणाक एक कोंकणी म्युजिकल शो 28 तारखे ऑगस्टाचेर सुरू जावन सांजेच्या 7:30 वरां वालंकनी मेन स्टेजार थिंग चोवपाक मेळटलो आनी सांगपाचें म्हटल्यार हे फावटी हांव कांतार म्हणपासून म्हाका कांतरा टॉपीक मेळना आनी कांतार म्हणपाक टॉपीक मेळना म्हळ्यार अकस्मास टॉपीक म्हाका मेळ्ळो आनी म्हगे फॅमिलीचेर हांवें हें कांतार गोळा तुमकां आयकूंक मेळटलें आनी हांव सगळ्या नांवान म्हणजे एक्टरा नांवान म्युजिशना नांवान आनी इनासो डायसीच्या नांवान तुमकां सगळ्यांक देव बरो करूं म्हणटा आनी तुमकां 28 तारखे शो आमगे चोवपाक देव बरो करूं म्हणटा दीस चलता जावं म्युजिकल शोवाची हो शो आमचो माड्रास वेलंकिनी शो जातलो 16 वर्स हे 16 वर्स मुगेले ह्या वेलंकिनी शो करपाक सो ह्या वर्सा हांवें चिंतिल्लें की हो म्युजिकल शो करपाक तुमी जाणात आसले की लास्ट इयर 15 वर्साक जेन्ना मुगेलो मांगणे तियात्र जाल्लो तेन्ना जायत्या लोकांनी म्हाका हो तियात्र द फादर सुपरमॅन तो तियात्र बरयल्लो आनी हांवें डायरेक्ट केल्लो आनी तेजो तुमी चोयल्ले तो तियात्र कितलो बरो जालो आनी थिंग जायतो लोक तुमी गोंयकार जो वेलंकिनी वयतात तो थिंग चोवपाक येयल्ले सो तेच भाशेन हे 16 वर्साक तुमी मागीर हो शो तुमी चोवपाक येतले म्हणून म्हाका दिता आनी ह्या शोवान जावं आमचे न्यू म्युजिशियन येयले दोग जावं 3 जाणां जावं आमचे न्यू सिंगर आहाय सो हांव म्हाका न्यू भुरग्यांक हांव अशें करून हाडलो थिंगा वेलंकिनी साईमान पारंपारीक आनी तुमी ताका ह्या भुरग्यांक सपोर्ट करपा जायो जावं ह्या म्युजिकल शोवाक बरी कॉमेडी आहा जावं आमचे बरी कातार आहाय जे मिनिमल आहा ती ते बरे म्युजिशियन आहाय आमचे मेरेन सो हो शो जातलो 28 तारखेक ऑगस्टाचे सांजेच्या 7:30 वरार जे इगोर जे आहा ती सायडीन ती मेन स्टेज आहा थिंगा तूं कोण कोण हेका हेल्प केले कडेन आसा हे म्युजिकल शोवाक म्हाका वर्सा मुगेलो सारको मेन म्हळ्यार क्लेफस डायस एक्स एमिलिया हेका कुंकळीचो तेणें म्हाका भरपूर आदार दिता वर्सा तो दिता तेच परी वेलंका आलेमा तेणेंय म्हाका आदार दिला आनी तेच परी आमचे जायते आसा हिंदू जावं मुस्लीम जावं क्रिस्तांव भाव ते सगळ्यांनी मेळ म्हाका हो शो करपाक आदार दिला आनी तेच शिवाय आदार करून जायनासलो कित्याक आनी तेम आदार दिलो म्हणून हो मुगे शो थिंग वयता जावं 15 वर्सां जालीं आतां हे 16 वर्सां करता